मुखेल वोल सासनेक जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? नियाळाक आदार। बागियंत फ्रांसीस व्हडल्या धंदेकाराचो पूत आसलो आनी तांचे लागीं खूब गिरेस्कांय आसली। फ्रांसीस सोल्दात जावंक सोदतालो, पूण कुर्सार मारलोल्या जेजूचो धाडलो आयकता आनी पाद्री जावन गरीब दुबल्यांची सेवा करता। संवसारी गिरेस्कायेक पाठ करता आनी सुर्गीची गिरेस्काय आपणायता। आयच्या पयल्या वाचपांत जोनास प्रवाद्याक देव निनवेच्या लोकांशी वचूंक सांगता, पूण जोनास देवासुरशिलो पयस वचूंक सोदता। देव ताका परतून निनवेच्या लोकांसुरशी धाडटा आनी जोनास देवाचो निरोप निनवेच्या लोकांक परगोडटा। शुभ वर्तमानांत एक धर्मशास्त्री जेजूक विचारता, गुरुजी सासणीक जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? जेजू ताका समूर्त सांबाळूंक सांगता, मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो हे केल्यार सासणीक जिवीत जोडूंक जाता म्हूण ताका सांगता। आमी आमच्या जिवितांत देवाचो चड मोग करता म्हूण बोळान सांगता, आनी देव म्हाका सदांच पावता, तो म्हाका केन्नाच सोडिना म्हणटा। पूण पेल्याचो मोग करूंक ताच्या गरजांक पावूंक म्हाका वेळ ना अशी आमी निबां दिता। आमकां सासणीक जिवीत जोडूंक देवाचो तसो पेल्याचो मोग करूंक गरज, जशें फ्रांसीस दे आसिसीन केलें तशें आमी दुसऱ्या सवे हुस्को दाखोवंक जाय, तेन्नाच आमी सासणीक जिवीत जोडूंक पावतल्या। मागणें, देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक तांच्या गरजांक पावूंक स्फूर्ती दिवंक आमचेशी राव जेजू।